मतलब हिंगा लोकसभाचा आवाज कसा आसा सियोले मतदारसंघ आसा बरो ओके चलला आता आता पळोवया कॅन्डिडेट आसा कोणाक एडवांटेज दिसता ह्या सायडीकच्यान तशें तर सांगपाक जायना ना प्रॉपर अशें कोणाक म्हणून कारण सगळेच आतां मिक्स जाल्यात ओके आतां कोण कोणाक कोण कोणाचो कांयच खबर ना पडना ओके पूण प्रेझेंस आसा तिघांच्या लायक बीजेपी जावं काँग्रेस जावं आरजीत जावं प्रेझेंस बीजेपीक आसा बीजेपीक आसा फाल्यां आतां फाटल्या 5 वर्सां एमपीचें काम पडत जाल्यार कशें आसा ह्या मतदारसंघात हा मतदारसंघात हे आतां बरें आसा तशें पळोवपाक गेल्यार एमपीचें हय एमपी कोण आसलो तो जाणा श्रीपाद नायक सर सो फाल्यां 5 वर्सां खासदार कोणी जिखोन ताणें कितें करचें तुमच्या मतदारसंघा खातीर आतां तेचें पळोवपाक गेले तर तेणे हांगाचे मेन जिखोन येयलो जाय तेणें कितें करचें फर्स्ट ऑफ ऑल पब्लिकांक पयलें तेणें हें करूंक जाय सगळें पब्लिकांचे पयलें तेणें मिन्स हांगाचे पॉयंट्स आसा ते तेणें डेली वचून मांडूंक जाय सो लायक मेन विशय आसा जाल्यार मेन मिन्स हांगा विशय आसा सगळे टुरिजमचो टुरिजमचो विशय आनी हांगा ह्या दिसांनी पुलीस बीन मातशे चडूच त्रास करतात टुरिजमाक लागून ओके ते एक आसा टुरिजमचे तुजें नांव कितें रुपेश मिराजकर रुपेश बाब सद्याक लोकसभाचो आव्हान आसा शिवोले मतदारसंघान कशें आसा शिवोले मतदारसंघ हांव ते सांगूंक शकना कित्याक आमी कलांगूट पडटा कलांगूट पडटा कलांगूट कशें आसा कलांगूट ऑल गूड रे मायकल बाब सगळें बरें करता मातशें सगळें ऑल गूड एडवांटेज कोणाक आसा एडवांटेज हांव कांय सांगूंक शकना आतां सगळें मिक्स हें जाल्लें आसा खंय कोण जिखतलो कांय सांगूंक शकना सगळें आतां 7 तारखेर कितें जातलें तें कळटलें सतीश बाब हिंगा लोकसभाचो सियोले मतदारसंघान आवाज कसो आसा बरो आसा कोणाक आसा श्रीपाद नायक येतलो श्रीपाद नायकाक आसा आतां आनी बीजेपी आनी हिंगा काँग्रेस आनी आरजीक आसा आरजीएम मातसो आसा आसा बीजेपीक मातसो मायनस जातलें असो वाटटा म्हाका कित्याक म्हणून कामां पळयता म्हणू कशें जाता तें आतां काँग्रेसाक आहा येता येस काँग्रेसीक येतलो एडवांटेज कोणाक दिसता तुमकां काँग्रेसाक ना काँग्रेस आनी जो आरजे आहा न्हू तितून फायट लागतले असो हय बीजेपी ना बीजेपीक ना हांवें खंय सिओलेन बीजेपीक ना 5 वर्सांचे खासदाराचें काम कशें आसा आतां पळयल्यार फाटले दिसा पळयलें जाल्यार आतां कितें आहा तूं भाजपाचें काम कशें आहा जाणा तूं हांवूय जाणता कितें आतां म्हणजे भुरग्यांक कितें कामांक प्रॉब्लम आसा कांयच कामांक जे क्वॉलिफायड लोक आसात न्हू ताका कांयच सोर्स ना रे ओके सो फुडें 5 वर्सां कोणी जिखोन येता आनी कितें करचें तुमच्या खातीर आतां भुरगीं आसात मरे शिकलेले ताका सर्वीस जाय न्हू फ्युचर तेंचे ब्रायट आसूंक जाय न्हू भुरगे कामांक कामाचे जाय ताका सोर्स जाय ताका लागून काँग्रेस न्हय तूं आरजेच येवंक जाय मॅडम इलेक्शनाचा आवाज कसो आसा शिवोले मतदारसंघांनी आसा चलता आवाज आहा आवाज आहा आवाज आसा खंयच्या पार्टीचो आसा चडसो दिसता बीजेपीचो दिसता बीजेपीचो दिसता हिंगा हय मागीर काँग्रेस आनी आरजी आसा काँग्रेस आनी आरजी अजून कोण ना सध्या तरी कोण ना पूण बीजेपी आसा बीजेपीचो बोळ आहा सध्या 5 वर्सां खासदाराचें काम कितें आसा तुमच्या मतदारसंघान आसा चल्ला चल्ला हय ओके आनी आतां फुडें कितें करचें तुमकां दिसता खासदारान 5 वर्सां जिखोन येयला जाल्यार फुडें सगळें बरें करचें न्हू तेंच्यांनी आतां बरें म्हणल्यार डॅवलपमेंट बी कितें करचें डॅवलपमेंट म्हणटात ती चालू आहा आमकां आतां कालूच सांगलां तेणी रोड बीट जातले जातलें म्हण सांगलें हय पयले पयलींचे कामां जाल्या तेजी ते आतां आमी कांय सांगूंक शकना न्हू पूण तो करतलो म्हणटा तुमी कोण जिखोन येयला पळय तेणे करूंक जाय न्हू नाल्यार लोक हाडटले तेका निवडून लोकांचे कितें कांय सांगूंक जायना रोकडेच चेंज जाता लोक चेंज जाता हय पूण हिंगा हिंगा तिनूय पार्टींक आसा वोटींग आसा वो फक्त बीजेपी आतां आमी अजून कोणाक विचारूंक ना पूण आवाज कितें येता आवाज सध्या बीजेपीचोच बोळ आहा सध्या तीच चड येता तुमचें नांव कितें कायतानो अंता कायतान बाब आतां लोकसभा आहा इलेक्शन सो हिंच्यान आवाज कसो आसा शिवोले मतदारसंघान शिवोले मतदारसंघान म्हणजे आतां खरो भार मनोज आहा मनोज फकत सपोर्ट करता बीजेपीक ते पेक्षा मनोजाक मारचे बीजेपीक मारलेलो वोट बरो नाल्यार फोडटात वोट ते म्हाजे हातून काँग्रेसीक मारपाक उगी बसपाचे बीजेपीक मारून कांय फायदो ना कित्याक बीजेपीन आमकां सामके पंताक लायले टॅक्सीकारांक सामके न्हिदयले हे स्पीड गव्हर्नर तो स्पीडीर गव्हर्नर वयले 90 इयर आतां कोण कोणाक पळयना ओके सो फाल्यां कोणी खासदार जिखोन येवं तेणें कितें करचें तुमच्या सिओले मतदारसंघा खातीर तेणें फकत उदक आनी लायट पळोवपाचे रस्ते पळोवपाचे आनी कांय ना ओके इतलेंच सो हिंगा आवाज कोणाचो आसा चडसो पूण
चोडसो आवाज भाऊ भाऊ म्हणटा हांगा भाग भाऊ म्हणना आनी भाईक भाई म्हणनात भायल्यांक म्हणटा ते कितें फायदो आहा कांय फायदो ना आतां भाऊ भाऊ म्हणटा भाऊ आतां येतलो तेन्ना पळोवया न्हू कोण येतलो आनी कितें पळय ते सुरेखा गुरुदस्ता बोल लोकसभाचो आवाज कोणाचो आसा तितलो हांगासर कोणाचोच ना सद्या अजून कोणूच येवंक ना अजून कोणूच येवंक ना ओके पूण खंयच्या पार्टीचो आवाज बा कांय ना ना कांयच ना गजालूच ना गजालूच ना अजुनी ना सद्याक तीन पार्टी कॅन्डिडेट आसा बीजेपी आहा काँग्रेस आहा आरजी आहा अजून कोणाचेच ना न्हू डॉक्टर कोणाक एडवांटेज दिसता हेडच्यान काय कळटले कांयच समजें ना सो फाल्यां कोणी खासदार जिखोन येतले कितें करचें तुमच्या मतदारसंघा खातीर फाल्यां खासदार कोण जिखोन येतले कितें करचें तुमच्या खातीर आमकां असो हेल्प करूंक जाय न्हू इतलो कितें म्हणून हेल्प कर कितें अशें आमकां कोण नासलेल्यांक आसलेल्यांक हेल्प करूंक जाय न्हू कोणाक गो ना कोणाक भुरगीं अशें नासता न्हू आनी कितें कितें करचें तुमी बरो कोणाक सो हिंगा खासदार येता फाटले पांच वर्सांचो खासदार केन्ना येयल्लो हिंगा ना कोण ना तुमचें नांव कितें चंद्रशेखर नायक चंद्रशेखर बाबू सद्याक सियोले मतदारसंघान आवाज कोणाचो आसा मायकल लोबो मायकल लोबो कोणाचे एडवांटेज आसा खंयच्या पार्टीक आसा बीजेपी बीजेपीक आसा आनी काँग्रेस आनी आरजीक आसा हिंगा बीजेपी बीजेपीच आसा